भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. Psalm 118 verse 7 कीर्तनांत 118:7 आमकां म्हणटा सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो. उतार म्हणटा पळया सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो. एक घडी आमचे हात उक्ते दवरया आनी सगळीं म्हज्या फाटल्यान म्हणया आयचो दीस आमी ह्या उतराचेर आमी आराम करया. सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा सर्वेस्पर म्हज्या आदाराक आसा सर्वेस्पर म्हज्या सांगाता आसा. आज म्हज्या कश्टाक अनवराक हिरारायक बेजारायक अस्कतकायक आमी म्हणूंक जाय आमी म्हणूंक जाय. आज म्हज्या निरासपणाक आज म्हज्या आळसायक आमी म्हणूंक जाय सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. इबडी म्हणया आमी सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक तो म्हजो आदार तो म्हजो आदार म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो. सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक तो आसा म्हजो आदार तो म्हजो आदार म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो. सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार. सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार. आयचो दीस आराम करतना म्हणया आमी सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत म्हज्या व्हरतलो. दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो. अर्गा तुका बापा अर्गा तुका बापा अर्गा तुका जेजू अर्गा तुका जेजू अर्गा तुका पवित्र आत्म्या अर्गा तुका पवित्र आत्म्या सर्गीच्या मोगाळ बापा सर्गीच्या मोगाळ तुका बापा आमी अर्घ दिता ह्या सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घ दिता
हांव ह्या सकाळीच्या वेळार सोम्या जेजू म्हज्या सोडवणदारा सोम्या जेजू म्हज्या आमी सोडवणदारा तुका स्तुती करता ह्या सकाळच्या वेळार आमी तुका स्तुती करता ह्या सकाळच्या वेळार पवित्र आत्म्या म्हज्या बुजवणदारा पवित्र आत्म्या म्हज्या बुजवणदारा आमी तुका वाकणटाव आनी तुका दिनवासताव आमी तुका वाकणटाव आनी दिनवासताव बघायचे न्हू दीस तुमचो जण एकल्यांचो आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपे असो आनी प्रत्येक तरा देवान चलून वचो दीस तुमच्या जण एकलो जावन दी म्हणून आज आमी जण एकली एकामेका खातीर मागया म्हणजे मग न्हू आमी वाचले ते उतार परतून पेटी वाचचे आमी मातये प्रमाणे शुभवार्तान 27 वळी 7 आमकां म्हणटा की मागा तुम्ही घेतल्यात मागा तुम्ही घेतल्यात मागा तुम्ही घेतल्यात आमी आयकला मागूनच आसा आमी सकाळी मागता दनपाराय मागता कंटिन्यू आराधना मागून आसा तातूंत एक सवाल म्हाका एक भयण विचारताले लास्ट विकान ब्रदर देवाक अमित मेळटात गी एक सवाल देवाक अमित मेळटात गी कोणी दुसरी मेळनात गी बाय कित्याक एका म्हयन्यान 4 पोटी आमच्या घरा पिडा आयली 4 पोटी आमी कश्टाले 4 पोटी आमी खर्गाले कित्याक देवाक अमित मेळटात गी संवसारान कोणी मेळनात गी दुसरी शेजारी पळय सगळी गम्मतेर आसात बरेकन आसात बिंदास आसात पियातात सगळे आसात तांकां कांय ना बिंदास आसात आमकांच मेळा गी आमीच गी म्हज्या मगाचे न्हू हे सवाल जायत्या बावणे जिवितांत आसा जायत्या बावणे जिवितांत कित्याक म्हाका एटॅक आयलो दुसऱ्या दिसा ICUंत हांवें चिंतलें देवा हांवच मेळ्ळो गी कित्याक म्हणल्यार थोड्या पुटी सवाल आमच्या मतीन येते रावन आसता हांवच मेळ्ळो गी म्हज्याच जिवितांत गी दुसरी कोणी मेळूंक नात गी देवाक म्हजेर दुस्मान काय आसा गी इवन देव कितें अशें करता जायत्या जाणांच्या मतींत विंगड चिंतना हर एक दिसा आमच्या मतींत भायर सरते आसा बघायचे न्हू देव पक्षपाती नैंत न्हय देव पक्षपाती नैंत न्हय कितले कश्ट येवं दी त्या कश्टांत हांव देव एक वाट दाखयता आज म्हाका कळोन आसा की ही पिडा आयिल्ल्या द्वारी हांव इतलो बळवंस जालो गी म्हज्या मोगाच्यो रात दीस आतां हांव मागणें करता आसा पयलें करतालो म्हज्या मोगाचें न्हू आतां तशें न्ही जेन्ना राती जाग जाली कोण म्हज्या उशाच्या मुळां मोबायल म्हज्या कुशीन टॉक घालून आयकुनचें नाजाल्यार गायन घेवन आयकुनचें नाजाल्यार कोंत काडून राती मोदयांनीर केदाळा म्हाका जाग जाता थंयच कोंत काडून मागणें करचें म्हजें जिवीत हे मागणेचें जोप म्हणल्यार बरी एक तर मागणें एक एनॉयंटींग एक दैवीक सकत रात आनी दीस म्हाका कवर करना आसा म्हाका कळीत ना कितल्यो टेस्टमनी ह्या दिसांनी आयकोन आसा कितल्यो टेस्टमनी म्हज्या मोगाचें न्हू आमची जिवीत मागण्याचें जायचें जालां हर एक कश्टा मदें आमी सोंसणीक जावन जियेचें हर एक कितें रोमाकाराच्या पत्रांत आमकां भोव आपुरबाय म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 12 पळय रोमाकाराच्या पत्रांत भोव आपुरबाय म्हणटा रोमाकाराच्या पत्रांत 22:12 ओळी 12 इकडे वाचचे आमी तुमकां लाभलेल्या बरवशान संतोष पावा तुमकां लाभलेल्या बरवशांत संतोष पावा उतार परतून म्हणटा की कश्टा अनवारामध्ये सोंसणीक जाया मागण्यान थीर रावा कष्ट अनवारामध्ये सोंसणीक जाया कष्ट अनवारामध्ये सोंसणीक जाया मागण्यांत थीर रावा मागण्यांत थीर रावा केदाळ म्हण कळीत ना केदाळ मागणें करचें आमचें काम जावन आसा म्हज्या मोगाची 4 गणितां पळया जेनेसीस चॅप्टर 21 वर्स 5 म्हणटा की अब्रामाक उत्तर पळय 100 वर्सां प्रायचेर देवान चरको भुरगो दिलोस देवान दिल्ली बासुणी देवान पाळ्ळी म्हज्या मोगाची 100 वर्सां म्हणशेर अब्राम वेट करून रावलो आमकां 1 म्हयनो 1 दीस वेट करूंक जायना पळय परतून म्हणटा की न्यायकर्ताच्या पुस्तकांत 23 ओळी 3 प्रत्येक तरान सॅमसनाची आवपी उत्तरप्राय पावल्या वेळार देवान बलिश्ठ आनी स्ट्रॉंग गटमुट भुरगो देवान तांकां दिलोस म्हज्या मोगाचें परतून 1 सामुएल चॅप्टर 1 वर्स 20 पयल्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 21 ओळी 20 आमकां म्हणटा की
हान्नाक देवान बलिश्ट एक भुरगो एक प्रवादी दिलो की तो जावन आसा सामुएल पण उत्तर प्रायच्या वेळा वेट करून रावलीत निमाणे देवान असो भुरगो दिलो की एक प्रवादीस तिच्या गर्भान घालो. परतून पळय लूक चॅप्टर 1 वर्स 5 म्हणटा की जकारी आनी एलिझाबेथ उतार प्रायचेर पावली. उतार प्रायचेर तांच्या गर्भान देवान असलो भुरगो घालो की स्नानीक सुवाम जेजूची वाट तयार करचो एक चरको भुरगो देवान त्यांच्या गर्भान घालो. म्हज्या मोगाचेर आमी चिंता मात्र आमचे जिवीत असले समाधान असले असमाधान असले कष्ट आयला केदां हे कष्ट परिहार जाता म्हणले एक सवाल रात आनी दीस आमच्या जिवितान आज कांतोवन आसा. म्हज्या मोगाचेर हर एक कश्टान देव आनी तुका उंच उबारता आनी बलिश्ट करून त्या सुवातेर दवरता. तुमी एक काणी आयकला जावफ्रो प्रत्येक तरान एका हस्तीची एलिफंटाची आनी एक कोलग्याची काणी एक सुण्याची काणी आयकला जावफ्रो जायती पण आयका. म्हज्या मोगाचेर कोलगे म्हणटा गे एक कोलगे प्रत्येक तरान गुरुवार जाले आनी एलिफंट गुरुवार जाले आनी कोलगे म्हणाले की हांव 5 पटी पिलां काडली तूं आणखी 22 म्हयने लागीं जायत आयले तुवें आणखी एक पिलच काडूं न्हय कित्याक तूं म्हणटा हांव गुरुवार आसा म्हणून आमकां सगळे चीट करता मस्त करताय गे म्हूण. तेन्ना एलिफंट म्हणा लागले की गे पळय तुवें 5 पटी पिलां काडले रायट येदे दिशी पिलां फटकन काडले जाले परतून गुरुवार जाले जाल्यार हांव तशें न्ही 22 म्हयन्या उपरांत एक पील दिता ते पील धरणीर पडटा आसतना ते धर्ण हालोवंक लागता म्हणल्यार तितले बलिश्ट गट पुष्टी भुरग्याक हांव जल्म दिता. म्हज्या मोगाचेर हे दोनी काणयेन एक अर्थ आसा. 22 म्हयने एलिफंटान ह्या हस्तीन आपल्या गर्भान पोटान त्या झाडाचे पील उखलून घेतल्यार 22 म्हयने उपरांत ते पील धरणीर पडटा आसतना हे बलिश्ट स्ट्रॉंग भूंय हालोवचें तसले पील जावन आसा. म्हज्या मोगाचेर उडास दवरा आमच्या जिवितांत हर एक कश्ट बऱ्या रितीन आमी सोसून घेवया. आयिल्ल्या कश्टाक आमी देवाक अर्घ दिवया. उडास दवरा एक दीस तसो देव तुका रेस करतलो त्या वेळार तुज्या मुखार कोणाकी रावोंक जावचें ना. तुज्या मुखार येदेळ मातशें कोणे सवालां घाला कितले मागणे करता तुजो देव खंय आसा इतले मागते तूं कित्याक अशें तुका कितें दुबळीक आयला तुका कितें कश्ट आयला आणकी तुजें घर बांदून घेवंक जावना तुजो पूत पारगांवांत आसा जायतीं सवालां तुमच्या मुतीन घाला जावफ्रो उडास दवरा. तुमी हर एक सवालां इतलेंच म्हणा वेळ आसा त्या वेळार देव तुका अशें उखलतलो की त्या वेळार हर एक सवालां तूं एक जापी जावन आसतलें. हर एक सवालां तूं एक जाप जावन आसतलोय कित्याक देव तुका बलिश्ट बळवंत आनी उदरगतीच्या पावंड्यार दवरचें तसलो बळवंत हातेर करून देव तुका वंस उबारतलो. त्या खातीर आयिल्ल्या सगळ्या असमाधानान थावन आमी जैत जावन घेवया सुटका जावन घेवया समाधानान जियोवया. आमेन. प्रत्येक तरान ह्या गायनांत भाग घेवया आनी देवाक अर्घ दिवया देवाक स्तुती करया देवाक वाकणया आनी होगळसया पवित्र आत्म्या आमचे देवन या म्हणून दोन्ही हात उक्ते कर मागया वेळा देवान तू ये पवित्र आत्म्या आमच्या जणकल्यांचे देवने बळवंत हातेर आमकां कर सर्गीच्या ग्रेस्कायेन आमकां तूं बोर बापा धाड तुज्या आत्म्या आम्हा सर्वांच्या आमच्या जिवितांत देवान तू ये पवित्र आत्म्या देवान तू ये
हांगा आसची दोन अपुर्बायची टेस्टमनी आमी आयकुया आनी देवाक आमी अर्घा दिवया वेळार. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव मूड बिद्रितावन ताची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका मस्तू गांठी आयिल्ले, ते डॉक्टरान टेस्ट करीचे म्हणून सांगल्लें आनी हांवें डिवायन मर्सी टिमा लागीं मागोवंक विनंती केली आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. हांव सदांच ते उसारण आशिल्लो आनी म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां आनी म्हजे पजत मागल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. लिना म्हणली एक भयण तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्लें आनी सर्जरी वेळार दिल्ल्या अनस्थेशिया वरवीं मूत सुटनातलें. हे प्रॉब्लेम सारकें जातागी ना म्हूण खंतीर आशिल्ली. हांवें एका रेतीरेन मागलें. 8वो किमो जावचे पयलेंच 4थ्या किमो वेळार मुताच्या प्रॉब्लेमांतावन सुटका मेळ्ळी. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हाका कॅन्सर आशिल्लें. सर्जरी वेळार रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयिल्लो आनी हांव सदांच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन आशिल्लीं आनी सर्जरी करच्या पयलें टेस्ट करतना रिपोर्ट नेगेटिव्ह आयलो आनी तिसऱ्या किमोच्या दुसऱ्या दिसा हांव मोत चुकोवन म्हाका एडमीट केल्लें आनी आतां म्हजें कॅन्सर घूण जालां. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप आनी म्हजे पसत मागल्ल्या समेस्तांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. जणिकली साम 21 ह्या वेळार सांगात वाचता आसतना वळी 7 म्हणटा सगळ्या वायटांतलो सर्वीस पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. आज माग्या सर्गेच्या मोगाळ बापा सगळ्या वायटांतून आमकां राख सांबाळ म्हणून सगळे सांगाता म्हणया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तुझे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सवळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तो भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. आतां आनी सदां काळ 2 टेस्टमनी आमी परतून आयकुया वेळार. प्रेज द लॉर्ड. स्मिता म्हणली एक भयण कोडयाळतावन उलयता. 2 हप्त्या पयलें म्हाका हृदयान दूख आयिल्ली. हांवें गॅस्ट्रिकाचें वखद खावन गेल्लें, तरी पूण म्हजी दूख सुमार जावना आनी डॉक्टरान ECG काडिचें म्हणून सांगल्लें. पुरो रिपोर्ट नॉर्मल आशिल्लें, तरी पूण डॉक्टरान म्हळें इको काडिचें. तेन्ना हांव सगळीं भियोन गेल्लीं आनी हांव सदांच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत मागोन आशिल्लीं आनी इको रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यार साक्ष दिता म्हूण हांवें बसयल्लें आनी म्हजो इको रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हजो फ्रेंड फिशिंगाक गेल्लो आनी तो मोबायल घरा सोडून गेल्लो आनी आमी कॉल करतना कॉल रिसीव करनातलें पळोवन आमी मस्त भियेल्ल्या. तेन्ना हांवें 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांवें ताणें सुरक्षीत तरान घरा पाटी येवचे खातीर मागलें आनी तो सुरक्षीत तरान घरा पाटी आयलो. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी म्हजे पसत मागल्ल्या सर्वांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. लिना म्हणली एक भयण तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक 1.5 वर्सां पयलें वोकल कॉर्डांत गांठ जाल्ली. कितलें वखद केल्यारय कांय घूण जावनातलें. आतां तें व्हड जाल्ल्यान डॉक्टरान ताका सर्जरी करीचें म्हणून सांगल्लें. हें आयकून आमी चड भियेलीं आनी हांव सदांच देवा लागीं विश्वासान मागतेलीं. सर्जरी बऱ्या तरान जालें आनी रिपोर्टी नॉर्मल आयलो. त्या पासून देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप.
अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान तुमी धाडचे टेस्टमनी दया करून 3 मिनटां आसूं दी हेच आमचे आणखी 6000 वयर टेस्टमनी तशीच बाकी आसा आनी ह्या दिसांनी मस्त जायत्यो टेस्टमनी येवन आसात प्रत्येक तरान ती टेस्टमनी ती थोडी 8 मिनटाची 11 मिनटाची टेस्टमनी धाडटात तशें करिनाकात कित्याक म्हणल्यार तितल्यो टेस्टमनी आमच्यान दिवंक जायना दया करून इल्लें समजून घ्या म्हज्या मोगाचें मागया आमी प्रत्येक तरेन सकाळीच्या वेळा प्रत्येक तर आमचे जिवी सुमेशात समर्पण दिवया सर्गीच्या मोगाळ बापा सर्गीच्या दैवीक सत्यान आज आमकां भर म्हणून मागया प्रत्येक तरा सर्गीची कृपा आमचे देवन येवं दी म्हणून मागया वेळा मागया प्रत्येक तरा बापा आज कोण ICUंत आसात वेंटिलेटर आसात मरणाचे तणीर आसात कश्टां ते आसात दोळांतली दुकां गळोन आसात आज हॉस्पिटलाच्या भायर केदळां एक बरी खबर येता म्हणून वेट करन आसात ओपन हार्ट सर्जरी आसा कोणाची जावफ्रो आज प्रत्येक तरान आज कॅन्सराची किमो आसा जावफ्रो डायलिसीस आसा कोणी विसा खातीर वेट करता कामा खातीर वेट करता सर्गीच्या बापाय सगळी गरजो आमी तुज्या मुखार उबारता बापा दया दखय आशिर्वादीत कर बरी भलायकी जणेकल्यान प्राप्त कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता दोनी हात आमचे उक्ते दवरया आनी मागया पवित्र आत्म्या आमचेर देवर ये म्हणून जणेकले आमी सांगाता म्हणून दैवी सत्यान भरशा खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार मागया आनी म्हणया देवानी आमच्या जणेकल्यांचेर पवित्र आत्म्या देवान तुये प्राइज लॉर्ड म्हज्या मोगाचेनो आम्हा सर्वांचो दीस आमचो आयज आशिर्वाद आसूं बेसांव आसूं आनी कृपेस जावं दी तसो सर्गीचो बाप आमकां राखून व्हरूं दी आनी सांबाळून व्हरूं दी आयिल्ले कश्टाक आमी कुशीन घालया आनी कंटिन्यू आमी जेजूच्या पाटलावदार जावन मुखार या तशेंच आज दनपरां विशेष मांडावळ हेजो म्हज्यान जायती पॅटिशन आयल्या पिडेवंताची त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो कोणीय तुमची घरां पिडेस्त आसात कोणी शेजारी खंयची पिडेंत आसा जावं तांच्या जण एकल्या खातीर विशेष आराधन जावन आसा ते तुमी घाल्ली पॅटिशनां आनी खंयची पॅटिशन आसा आज तुमी घालयेत ओन्ली पिडेवंतां खातीर प्रत्येक तसो जेजू आमकां गूण करूं दी आशिर्वादीत करूं दी आनी बेसावनी भरूं दी आमेन परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड एकलो भाव कोडयाळटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता तो म्हणटा म्हजी नर्सिंग एग्जाम बरोवच्या पयलें हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिल्लें आनी हांव तें सदांच उसारण आसलो आनी आतां म्हजें पुरा एग्जाम पेपर क्लियर जावन बऱ्या तरान हांव पास जालां म्हजी दुसरी साक्ष हांव एका मनशाक पातयेवन हांवें पयशे दिल्ले आनी म्हाका तें ऑर्डर मेळाचें आसलें आनी तांणी म्हाका मस्तू केळयतली तरी पूण हांवें देवाच्या वयर बरवसो सांडिनासतना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी हांव तें सदांच उसारण आसलो आनी ताणें दिवंक आसले पयशे ते आतां म्हाका पाटी मेळ्ळ्यात देखून देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू प्रेज द लॉर्ड फ्लेवी म्हणली भयण तिची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या घोवाच्या भलायकी BP आनी शुगर आसलें तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसारण आसली तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हजी मावशी आस्पत्रेंत एडमीट जाल्ली तिची MRI काडटना तिच्या तकलेची शीर इल्ली घुंवल्ली देखून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसारण आसलीं आतां म्हजो घोव आनी म्हजी मावशी हुशार जाल्यांत देखून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी म्हजे पासत मागल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू प्रेज द लॉर्ड उडुपी तावन एकली भयण तिची साक्ष दिवंक आशेता
ती म्हणटा म्हाका 6 म्हयन्या आदीं विशेष कोंकली आनी पोटांक खावंक आनी रातीक न्हिदोंकी जायनातलें. कितलें वोकात केल्यारय गूण जावना. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी तें हांव सदांच उसार आसल्लीं. आजाप म्हणल्या बरी म्हजी कोंकली रावली. म्हजी दुसरी साक्स म्हजे डिग्रीचे मार्क्स कार्ड डिले जाल्ल्या वरवीं म्हाका पोस्ट ग्रॅज्युएशन करूंक सीट मेळोनातली. ते दळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक परतून पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलीं. ताच्या उपरांत म्हजें मार्क्स कार्ड म्हाका वेग्गी मेळ्ळें आनी म्हाका पोस्ट ग्रॅज्युएशन करूंक सीटी मेळ्ळी. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजे पासत मागल्ल्या सर्वांक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेसू. अर्गां तुका सोम्या जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण तिची साक्स दिवंक आशेता. म्हज्या हृदया कडेन एक गुळो जाल्लो. हांव कंत करन आसल्लीं आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत मागोन आसलीं. तशें आसता तो 3 दिसांनी केसोळी रुपार जावन फुटलो. त्या पासत देवाक सांव अर्गां आनी होगळाप. अर्गां तुका सोम्या जेसू. अर्गां तुका सोम्या जेसू.